बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 25 तारीख. सध्या काळाचो 21वो आयतार. आज आमी कुर्सायल्ल्या जेजूची मोरी सेंट मेरी ऑफ जीजस क्रुसिफाईड वा मारिया बावोर्डी ही उडास आमी काडटा. ती इस्रायल गांवची मंगळुराक आयिल्ली. हांगासर एक कर्मेलीत भितरल्या माद्रींचें कोवेंत उक्तें करीचें म्हणून 5 जाणां ती आयिल्लीं. वाटेर 13 जाणां अंतरलीं आनी हांगासर पावल्ल्या 2 पैकी ती एकली आनी 2 वर्सां ती हांगा रावली आनी उपरांत पाटीं गेली. ती उडास आज आमी काडटा. तशेंच आज कंदमाल दिवस आमी आचरण करता. हांवें वडलूच वाचल्या तांच्या बिस्पाच्या संदेशा प्रमाणे थंयसर परत्यान क्रिस्तांवांचेर हल्लो चलते आसा म्हणून. प्रत्येक जावन तांचे पासत आमी मागया देवाची काकूळत, देवाचो आदार. आनी आतां आयच्या नियाळा खातीर आयचो वांजेल आमी वाचया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 7 आनी 9 पर्यंत. कफेर्नावाच्या सिनेगोगांत जेजू शिकून आसतना ताच्या शिसामदले 6 जण हे आयकून म्हणाले, हे उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत? ह्या विशयंतच आपणाचे शीस गुणगुणोवन आसात म्हणून जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हे आयकून तुमचो भावार्थ धोंडोळ्ळो वे? तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन सोडून फाटीं वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनांत तसले. सतमानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान परदीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेतावन सुजण आसलो. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणें दिल्ले करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 6 जण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले. तो वळू 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशीं वचों? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. तुमचो देवाचो भाग्यवन म्हणून आमी सतमानला आनी आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें. वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, फाटल्या आयतारांनी आमी जुवांचो वांजेल अध्याय 6 हो नियाळून आसा. तुमकां उडास आसा गे? ह्या वर्सा म्हळ्यार ह्या लितुर्जीक वर्सांत आयताराचे आमी मार्कान बरयल्लो वांजेल नियाळ करून आसा. आनी मोद्याकच सुमार 4-5 आयतार जुवांवन बरयल्ल्या वांजेलांतलो 6वो अध्याय
आमच्या नियाळाक दिलो. आणि आज त्या अध्यायचो 11 वांटो आम्ही आता वाचलो. येऊच्या आयतारा तावन आम्ही परतून मार्काचो वांजेल नियाळ करतले. आणि जो आमचो 6वो अध्याय म्हणटाना आमकां कळीत आसा तो सगळो अध्याय जेजू जिविताचो उंडो वा पवित्र युकरिस्ता विशयंत आसा. इतली जेराल समजोनी तुमकां आसोंदी. तर आता या वाचपांतली एक वळ घेवन नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. जेजू कफेर्नावाच्या सिनेगोगांत शिकोवन दिवन आसतना ताच्या शिसा मदले 7 जण ताची शिकोवन आयकून आसले. आणि ती शिकोवन खंयचे विशयन जावन आसली? जेजू जिविताचो उंडो. आता ते म्हणाले म्हळ्यार ताची शिकोवन आयकून आसले म्हणाले हे उलोवणे विपरीत जाले ते आयकूंक कोणाक जायत? तर आता सवाल हे उलोवणे म्हळ्यार खंयचे? लोकांक आयकूंक विपरीत जाल्ले उलोवणे खंयचे? जेजून हाच्या पयले सांगले की तुम्ही म्हजे मांस केल्ल्या शिवाय, तुम्ही म्हजे रगत पियेल्ल्या शिवाय तुमचे थंय जीव आसचो ना. तर हे विपरीत जाले, हे आयकूंक कोणाक जायत म्हूण ते म्हणाले. आता जर हे उतर आसा तशें घेता जाल्यार, आसा तशें म्हळ्यार इंग्लिशांत लिटरली म्हणटात. लिटरली म्हळ्यार जेजूचे मांस खायजे, जेजूक घट्ट धਰਨ ताचो एक कुडको मांस खायजे वा ताचे आमी रगत पियेजे, ताका साबून ताचे रगत चिवोजे, अशें जर आमी समजता जाल्यार खंडीत जावन हे उलोवणे विपरीत जाता. अशें करूंक कोणाक जाय? कोण ना की नाका. त्या देखून ते म्हणाले हे उलोवणे विपरीत जाले. हाचे मांस आमी कशें खावचें, हाचे रगत आमी कशें पियोवचें? पूण जेजू तशें म्हणटालो की तुम्ही म्हजे मांस केल्ल्या शिवाय, तुम्ही म्हजे रगत पियेल्ल्या शिवाय तुमचे ते जीव आसचो ना म्हणटाना जेजू म्हणटालो की म्हाका तुम्ही धरा आनी म्हाका साबून खाया, म्हाका धरा आनी म्हाका साबून म्हजे रगत चिवा म्हणून तो सांगतालो की नो, खंडीत ना. तो आपणाचे मांस खावचे, आपणाचे रगत पियोवचे म्हणटाना पवित्र सक्रामेंता विशयी उलयतालो. आणि तो सक्रामेंत आमकां जावन आसा पवित्र एवकरिस्त. जेजूचो अनुभव गुंडायेन अनुभव करून ताचे मरण आणि पुनर्जीवनपण संभ्रमूंक मेळच्या त्या एका अवकाशा विशयी म्हळ्यार पवित्र एवकरिस्त जे कितें आमी संभ्रमता तशें संभ्रमून ताचे तावन आत्मीक पोषण जोडच्या त्या एका घडिता विशयंत, त्या एका अनुभवा विशयंत जेजू उलयतालो सोडून ताका धरण साबून खावचे विशयंत खंडीत नाही. जेन्ना एक याजक उंडो मोडटा, जेन्ना एक याजक खालसू बारता, तो उंडो आनी ते तो वायन जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलचे घडीत आनी उपरांत ताच्या शिसांनी, ताच्या पाटला उदारांनी ते सेवचे विशयंत वा त्या एका घडिता विशयंत जेजू हांगासर त्या देळाचो उलोवन आसलो.
ताका धरण ताचे मास्क आमचे विशयी खंडीत नाही. तर आता पवित्र येवकरिस्त संभ्रमच्या त्या एका गडिता विशयंत जेजू उलोवन आसलो जाल्यार कित्याक जेजूचे उलोवणे विपरीत जाले ते आयकूंक कित्याक तांच्यान जावना, कित्याक तांकां कश्ट मारले. कित्याक म्हळ्यार तांणी चिंतले जेजूक धरण साबोजे, मास्कायजे, जेजूक धरण साबोजे, ताचे मास चिबिजे. मग भोवन निबडिनो जेजू म्हणटा की तुम्ही येया आणि हे खाण तुमकां तें जिवीत दिता तें फुंक्याक मेळटलें. तुम्ही ताचे पसतो वावर करचे म्हणना, बगार देवूच तुमकां तें दितलो. कशें? इस्रायल प्रजेक अरण्यांत देवान मान्ना दिलें आणि ते मान्ना तांकां फुंक्याक दिलें, तशेंच हे एवकरिस्तीक जेवण तुमकां फुंक्याक मेळटलें. तुम्ही येवचें आणि सेवचें तितलेंच. आता ही शिकवणूक लोकांक समजूंक कश्टांची जाली, वा ती शिकवणूक ते स्वीकार करूंक तयार नातले. कितें म्हळ्यार तांकां बेस्टेन्स देवातावन घेवंक नाका आसलें. बेस्टेन्स देवातावन घेवंक नाका आसलें. थोडेपणी आमी आमच्या भाशेन म्हणटा पळया, धर्माक दिल्ल्याक मोल ना म्हूण. तशेंच ह्या लोकांक देवातावन धर्माक घेवंक नाका आसलें. तांकां कितें आसलें? तांकां तांणी वावर करीचे, तांणी सांगले बरी देवान आयकचे आणि आपणाच्या वावरान, आपणाच्या घामान, आपणाच्या सत्तेन आपणे तें जोडलां म्हणजे एक तृप्ती तांकां जाय आसली. ताकाच हांवें म्हळें धर्माक दिल्ल्याक मोल ना म्हूण. केदना आमी वावर करता, केदना आमी घोळटा आणि ताचें फळ जावन जे कितें आमी जोडटा ताचेर आमकां चड मोन, ताचेर आमकां चड अभिमान न्ही. पूण हांगासर आत्मीक संगतींनी तशें न्ही. प्रत्येक जावन पवित्र येवकरिस्त आमी काम करून घोळोवन जोडचें न्ही, बगार देवूच फुंक्याक दिते आसा. आणि हे फुंक्याक दिवचें काम वा हे फुंक्याक दिवचें जेवण खाण आमी घेयचे जाल्यार आमी आमची खुशी कोणशार दवरूंक जाय. देवान सांगलेली बरी आमी चलोवंक जाय आणि तेदना ताणें दिवच्या त्या फुंक्याच्या खाणातावन आमी बेसावां जोडटा. पूण जायते फावटी मोगाळ भोवन निबडिनो आमकां देवाक आमकांच समर्पूंक नाका. आमकां देवाक टर्म्स डिक्टेट करूंक जाय. म्हळ्यार देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी चलच्या की आमच्या कुशे प्रमाणे देवान चलोवंक जाय म्हूण आमी चिंता. आता देव म्हणटा बक्षिया म्हूण. आमकां बक्षूंक नाका, तें कश्ट मारता. त्या देखून आमी कितें सांगता देवाक, ना म्हाका बक्षूंक जायना, म्हाका ताचेर फारीकपण घेवंकूच जाय. पळया, बक्षिताना मात्र देवाचें बक्षण आमी जोडटा, तें जेजून सुमलां. आता हांवें बक्षणे जोडीचे जाल्यार हांवें हेरांक बक्षिचे. पूण हांवें सांगचें की ना, हेरांक बक्षी नासतना म्हाका बक्षिचे. जाता की जायना. त्या देखून मुगार भोवन निबडिनो जायते फावटी आमी देवातावन बेसावां जोडूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या हंकारा वरवीं, आमच्या स्वार्था वरवीं. हांवेंच सांगलें जायजे, हांवें सांगलेंच सत, म्हज्या कुशे प्रमाणे देवान चलजे म्हणच्या त्या एका हंकाराक लागून आमी बेसावां जोडूंक
सत्य नाव. जेजू आज म्हणटा म्हजे सरशी येया, खलते जाया, जे कितें हांव सांगता तें तुमी करा आनी तुमी बेसांवां जोडटल्यात. तुमकां सस्नीक जिवीत मेळटलें. पूण हे ते आयकूंक तयार नात. त्या देखून ते जेजूचो फाटलाव सोडून गेले. तेन्ना जेजू ताच्या शिसांक विचारता, तुमी वचोंक सोदतात गी? तुमी म्हाका सांडून वेतात गी? जे कितें हांवें सांगचें तें तुमकां विपरीत जाता गी? पेद्रू म्हणालो, आमी कोणा सरशीं वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमची जाप कितें जावन आसा? जेजूची उतरां आमी कशें समजता? भोवन आनी भयणीनो, साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. हे कीर्तन अनेक पोटी आमच्या नियाळाक आज आयला. जेजू तें येवंक वा देवा तें येवंक आनी ताच्या बरेपणाची गोडसाण साकून पळोवंक जेजू आज आमकां आपयता. जर देवाच्या बरेपणाची गोडसाण आमी साकजे जाल्यार देव सर्व संगतीचो देण्याचो दातार म्हणून आमी समजून घेवंक आसा. जे कितें आमचें तें आसा न्हय मात्र संवसारी संगती, ग्रेस्तकाय, आमचो भावार्थी संबंध सयत देवाचें देणें म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. देव आमचे तें उदार जाला आनी हे आमी वळखून घेता आनी त्या मापान आमचें जिवीत मांडून हाडटा. जेजूचें बरेंपण वळखूंक आनी साकूंक आनी अनुभव करूंक आमी प्रयत्न करता. तितल्या मापान तो आमकां ताचें स्वादीक गोडसाण दिवंक शकता. तर सदांच ताचे तें वचून ताच्या ह्या संबंधांत वाडच्याक आदार मागून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पोराक हांव सदांच दिन वाचतलों. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पोराचे दोळे नितिवंताचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट करता, संवसारांत तांचो उगडासच आळवून सोडता. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. नितिवंताचे बोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी सर्वय कश्टां अनवरांतली तांकां निवारता. कंती दुखीन बारवतेल्यांक सुमे लागींच आसा, बरवसो कंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. नितिवंतांक मेळटात ते कश्ट दोगदनी जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पोरूच तांकां निवारता. सगळीं ताची हाडां तो राखता, ताचे एकच एक हाड लेगून मोडोवंक तो सोडिना. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. पातकांचें कोटेपण ताका स्मरण हाडटा. नितिवंत मनशांक कांटाळतलो क्यास्तीक पात्र जाता. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पोर राखता. ताच्या गोपान आसरो सोदतेल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव
बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अनिल रोशन लोबो, मंगळूर दिएसीज, फादर रेमंड सांगू, सिस्टर एडलिन, सिस्टर मारियुएन हे कर्मेलीत, लुईस डिसोजा सस्तान उडपी टावन, रोशन डिसोजा अमेरिका टावन, एमिल्डा पिंटो गरडाडी बेळतंगडी टावन, सुनील सुमेश मेंडोन्सा हिरगन कारकळ टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. रेन्सी जेराल्ड ऑलिवेरा आनी जोवॅन नोरोन्ना बेंगळूर टावन, रोशन आनी सीमल लोबो उर्वा आतां सिडनी टावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमचें मागणें. ते सांगता फेलिक्स डिसोजा कुंचेली गोंया देवदीन जाल्ल्या हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशयो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. रेक फर्नांडीस किरें आतां कुवेट टावन देवाक अर्घन दिता. सोर बेसवा खातीर सांगतात चुतीच्या ते सोवा बसता आमी मागे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.